And what is the message to the people? आमचे सोशल सर्वीस, आमचें काम जें आसा, फक्त बड्डेकूच आमी रावना. बंद बड्डे म्हणल्यार एक निमित्त आसता कितें काम करून घेवपाक, आपल्या बड्डे म्हणजे बेगीन जाल्ले जाय. आनी आमचे ऑफिसरूय एकदम फास्ट काम करता, एक बड्डे गिफ्ट कशें आमकां दिवपाक. हे खेपे हांवें एक सुद्दां प्रोग्राम दवरुना बड्डे. तरी आसतना काल आमी गरीब लोकांक जे वर्सावडे आमी वांट्टा, व्हीलचेर आसूं दी, हियरींग एड आसूं दी, वॉकिंग स्टीक आसूं दी, फायनान्शियल एड आसूं दी, जेवण आसूं दी, आज 100 डस्टबिनां आमी दिला. हांव त्या कार्यक्रमाक गेलो ना सुद्दां, कित्याक एक संवय जाल्ली आसा लोकांचे गरजे खातीर काम करपाची आनी ती आमी चालूच दवरता. व्हडलेय प्रोजेक्ट आमचे जावपाचे आसा. आज एक्चुअली फावंडेशन स्टोन जावपाचो आसलो, बाब नितीन गडकरी येवपाचो आसलो, पूण आमी ते मातशें पोस्टपोन केला, कित्याक बर्थडेज म्हूण सिग्निफिकंट न्हू. Every day is significant if you want to work for the people, if you want to do development. ते फ्लायओवर आमचे टोटल जे आसा काम जाता म्हणल्यार it is almost 600 crores project आनी तेजे काम एक्चुअली सुरू जाला, पूण एक formality of laying the foundation stone एक विका भितर, 10 दिसां भितर बाब नितीन गडकरी येतले आनी ते जातले. This is from Dabolim junction, from grade separator up till Queeny Nagar. मागीर ताका फेज टू आसा. फेज टू केले म्हणटकच totally the project is worth 1800 crore, which माननीय आमचे नितीन गडकरींजी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन हो म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सी मुखार जे म्हाजे मागणे प्रमाणे आमकां सँक्शन केला. दुसरे प्रोजेक्ट इन the pipeline, आमी ह्या फंक्शन करून स्टार्ट करतले. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हाका phase three of Joggers Park sanction केला. As you know, it is known as one of the best park. Today it's going to be the best park in India. It is the best park in panchayat areas in the entire country. But I am making it even much better than what it is by adding certain other facets to that, including a closed air conditioned hall where about 800 people will be able to have functions, have programs and everything. And all this will happen in less than 2 years. Everything is done. महिला जे थिंगा आमी एक भवन केला, थिंगा ऑलरेडी मिशिनां आयिल्ली आसा. ट्रेनिंगूय आमी दितले, स्टिचिंगूय आमी करतले आनी तरेतरेचे प्रोग्राम करतले. तुमकां खबर आसा, आतां 15 जानेवारी प्रोग्राम जावपाचो आसा. तो परेड ग्रावंड हांव डेव्हलप करता, कित्याक आख्ख्या मुरमुगांव तालुका बरो परेड ग्रावंड ना. उदक भरता पावसान आनी बरो, आनी आतां चड पावस येवपाक लागला. हो आमी हांव जे गेले 2 वर्सां सुमार जे सल्यूट घेता, तुमी पयला, ऑपोजीट जॉगर्स पार्क केन्ना उदक भरना. So out of MLAD funds, my own funds which I am entitled as MLA, I am going to do the ground there. तेजेय काम सुरू जावपाचें आसा. We are drawing up the plan. Once Comunidade approves among the three proposals, mutually we agree, तेंय काम स्टार्ट जातलें. फ्लिंटस्टोन जे आसा सकला कडेन, opposite Sateri temple, that is going to be one of the best projects in my constituency. If you say your park itself is a wow factor, which is, that will be double wowing, and it is really going to be a classic project. त्याचे डिटेल्स हांव आतां दिना. एकूच हे एक सिग्नल कशें, work, development and people's concern and inclusive growth of the people, including looking after the poor, is a habit for us in Dabolim. For me, for my karyakartas, for my office staff, for people who work alongside me. Even here in New Vade, bridge येता. ब्रिजी काम सुरू जाल्लें, पूण सायडीन ते एक कोसळ्ळें म्हूण ते मातशें डिले जाल्ले. आतां ते सुरू करपाचें आसा. Within 6 months that bridge also will be ready. सायडीन तुम्ही टॉयलेट पळयला, डिलॅपिडेटेड टॉयलेट आहा तो थिंगा ब्रिजी सायडी, तो आमी शिफ्ट करता. एक नवीन टॉयलेट ऑलरेडी सँक्शन जाल्लो आसा, जिसुडान आमकां दिल्लें आसा आनी तोय तेंय काम सुरू जालें म्हणटकच न्यूवाडेय कितें ना कितें बऱ्यांतलें बरें लोकांक दिसतलें. हे भाशेन आमचे अनेक कार्यक्रम आसा. हें सांगलें, आतां वेळ आसपाना, कित्याक म्हाका मातशें असेंब्लीकूय पावपा जाय. इतलेंच सांगता, आमकां दाबोले, दाबोलीम फर्स्ट आमकां एक नांव दिल्लें गेलां. पार्टीचे कार्यक्रम आसून दी, आमी नंबर वन. डेव्हलपमेंटा बाबतीन आसून दी, आमी वन. लोकांक स्किम्यो दिवपा आसून दी, आमी नंबर वन. लोकां खंयचे अन्य वेळा प्रसंग येता तेन्ना पावपाक आमी नंबर वन केला. म्हाका याद आसा, लास्ट टायम एकदां सायक्लोन येयलो तेन्ना खंयची गव्हर्मेंट एजन्सी पावना, आमी स्वताचे आमचे कार्यकर्त्यांनी काम करून, प्रायव्हेट मशिनरी हाडून सगळे क्लियर केले. हेर कडेन पावर रिस्टोर करपाक 7 दीस लागले, आमी एक वा देड दिसा भितर पावरूय सुद्दां रिस्टोर केलो, वायर हाडून दिले, कितें जाय तें सामान दिलें. So it is different working in Dabolim. which I want to increase the momentum of serving the people, because today we are living in a different age. People expect a lot. We have to live up to that expectation, otherwise we are not fit to lead the people, अशें म्हाजें चिंतप आसा. आज इतले व्हडले संख्येन लोक येयला ते पळोवन, म्हाजे वाडदिसा तुमी पळयला तुमच्या दोळ्यांनी, सांजे हें कंटिन्यू जाता. इनफॅक्ट राती 12 सून continue, people were there till 2:30 in the morning. Thereafter it has continued. So it shows the love of the people. That is what sustains me. If you look at me, I am you will say, "You have not slept, you may be feeling tired." No, I am with more energy. It's the energy of the people, and people's energy is God's energy. That is what I believe. This is with the blessing of God Almighty. देव, देवाचे आशिर्वाद आसा म्हूण आमी फुडें वचपाक शकता, हें आमी सगळ्यांनी चिंतपाक. Thank you, sir.